शिगम्याचे नमीक सावन नमन घालून जो शिगमो सुरू जाता उपरांत तो शिगमो सोंपता म्हणल्यार होळी जाता। होळये दिसा शिगमो सोंपून होळी चालू जाता आनी होळयेचे नंतर एक पयलो बुधवार जावं पयलो आयतार जो मेळटा त्या दिसा हो चरोत्सव आमी करतात। त्या चरोत्सवाक आमची सुरवातीची एक शीम धरून ती दुसरी शीम आनी ते शिमे सावन ते सगळे जे कितें गांवां कितें वायट कितें आसा ते सगळे ते शिमेर भायर सोडटात आनी परत येवन हांगा शिगमो दुसरे शिमेर येवन परत शिमे सगळे शिमे बांदून घेतात आनी उपरांत मागीर दुरीग करतात। जे गांवकार थंय येवन सांगणे करून थंय जे शास्त्र कितें आसता ते सगळे देवस्पण करतात गांवकार आनी ते दुर्गा हेणे हो शिगम्याची परब ही सोंपता। हो त्या खातीर हो चरोत्सव जो दुर्गाचे पयलीं सकाळ फुडें जाता आनी आतां सांजचो दुरीग जातलो त्या दुर्गान हो शिगम्याचे उत्सव सोंपतलो। सावड्ड्या गांवचो हो शिगमो जेन्ना आमचो शिगमो जो सुरवात जाता जी आमचे नमन घालून आनी जो मेळ जाता त्या मेळान आमच्या शिगम्याची सुरवात जाता आनी आमचे बरोबर गांवकार आसा आमचे सावड्डे गांवचे तशेंच आदेल आसात आनी ह्या शिगम्याचे हे मुख्य हे आसतात ते हो शिगमो मुखार व्हरतात। ह्या आमच्या सावड्डेची परंपरा पळयली जाल्यार खूब पयलींच्यान येयल्ली आसा। ह्या मेळाच्यान सुरवात जाता, मेळ जालो की होळी येता, होळी जाली की हो चरोत्सव आनी ह्या चरोत्सवान खंय तरी हो शिगमो सोंपता। आमी म्हणटा ह्या आमचो हे चरोत्सव हो एक वेगळ्या तरेन आसता की हे जे चोर जे गडे आमी म्हणपाक शकतात तांकां जे जातात ते गाळयो ज्यो मारतात, जे लोकांक गाळयो मारतात, ह्यो एक परंपरा पयलींच्यान येयल्ली। हेजे फाटलें कारण म्हाका अशें एक्झॅक्ट खबर ना, पूण म्हाज्या हेज्या प्रमाणे जे आमी म्हणटात की आमच्या गांवांत जावं आमच्या हितून ह्या मनशाचेर कसले तरी श्राप आसतात, कस आसा खंय तरी आनी त्या मनशाक ही जी वायट उतरां दिवन तेंचे खंय तरी बाबा एक तेजे कितें तरी वायट ह्या हितूनच ह्या गाळयांनीच जावं ह्या हितून तो मनशाचो जे श्राप आसा तो वयचो आनी तेका आनी कसलोय जे बादान जावं आनी कितें लागचें न्हू हे अशें म्हणून हे गाळयांचे हे आसा हे गाळयो मारप म्हणल्यार आनी जो गाळी कोणाचें नांव घेवन मारता तेजो जो वायट तेजेर जे कितें आसा हे वयता अशें मानप आसा कांय जाणांचे। म्हाका तेजो सारकें हें खबर ना, पूण म्हाजे हेजे प्रमाणे म्हाका दिसता हे अशें आसूंक शकता। आनी हो चरोत्सव आतां जे सकाळच्यान आमचो धडे गांवच्यान हेजी सुरवात जाता ते थंयच्यान वचून जे कापशां आमची सावड्डे गांवची जी शीम आसा ती शीम ते बांदतात, तशेंच परत आमच्या धड्या गांवान वचून थंय परत ती माडेल ह्या गांवान आमची एक शीम आसा ती शीमय बांदून घेता आनी लास्ट आमचो निमणो जे नागनाथ देवळा कडेन जे मुखार थंय आमचो दुरीग जाता आनी त्या दुर्गान आयज आमच्या ह्या सावड्डेचो शिगमोत्सवाची सोंपता।